Well, Shapura residents have complained about an unauthorized construction taking place on the temple land within the village. The construction is allegedly being carried out by a non-Goan builder without the necessary permission, and which has been raising questions about the reality of this project, said the locals. विठ्ठल रखमाई देवस्थानाचे माझे सगळे वांगडी आसा, कमिटी मेंबर आसा, सगळे माझी गांवचे बायलां बी आसा. जेन्ना आमचे देडशे वर्सां पूर्वीची एक जमीन आसा थंय म्हणटा त्या जमनीचें नांव आसा भाजी वयलो म्हणून. ती जमीन आमकां भाटकारान दिता म्हटली आनी तो दितात म्हणटा, पूण आमच्या कांय आमकां बरोवन अशें कांयच दिना तो आमकां. दिता म्हणटा बरोवन काय दिना आनी दिता त्या हिसपान हे आमचे गांवचे लोक आहा ते म्हणटा ते नाका म्हणटा, तेंचे रायटींग जाय म्हणटा आमकां, कित्याक आतां सेल डीड करून दिवचें म्हणटा ती. आमची कित्येक वर्सां जाली जाणट्यांची पिढीन पासून करून गेला, आमकांच खबर ना ती की बाबा केन्ना पासून आमचें देवस्थान जाता. आनी जे कितें कार्य जाता आमचें त्या पयलीं देवस्थानान आमचें सगळें देव कार्य जाता आनी मागीर आमचें फुडलें कार्य देवाचें जाता सगळें. आमचे वयर पयलीं आमचे पाजी वयलो म्हणटा थंयसर पयलीं आमचें मेन कितें आसा थंयसर जाता, मागीर फुडलें आमचे उत्सव आसा सण आसा सगळें थंयसर स्टार्ट जाता. आनी ही जी जमीन आसा आमची ती आमकां तो अल्पशा थोडीशी दिता म्हणटा पूण कितें आसा आमी सांगलें ताका एक सेल ऑफ एग्रीमेंट करा आनी आमकां दियात नाल्यार एक तर बाबा आमी करा आनी दियात, तो दिवपाक तसो रेडी ना. सो जेन्ना आमी आमच्या वाड्याक सांगलें सगळें तेन्ना वाड्याकार म्हणलें आमकां तशें मान्य ना. भाटकाराचो जागो जरी असलो न्हू, एज पर प्रोटोकॉल कितें सांगता, जर तूं खंयची प्रॉपर्टी जेन्ना विकती घेताय थंय एक बोर्ड आसचो, कसलो प्लान तो, सर्वे नंबर, एक्शन ऑफ प्लान, कितें करतलो तो, तेजी सीबेज प्लान, ते सगळे आसता. एसटीपी तेजी फाल्यां येतलो, कसलो मेगा प्रोजेक्ट तो, रेजिडेन्शियल प्रोजेक्ट तो, कमर्शियल प्रोजेक्ट तो, कोणाकूच खबर ना. लायसन ना, कितेंच ना, बोर्ड ना, कशें कळटलें आमकां तो लिगल प्रोजेक्ट का इलिगल प्रोजेक्ट तो, त्याच्या नावावर भाटकाराचें आसा का कोणाचें नांव आसा कोणाकूच खबर ना. Story by Prakash Kadekar for Herald TV.